देवा आज तुझी स्थळां सगळे जमले कडेन आसात तेन्ना तुका उलो मारता कार्यामळ्या मारवा आमच्या राखणदाराक मूळ पुरुषाक कुटुंबाये राखणदेवाक श्रीकृष्णाक दुधसागराक तशेंच या तीन मतदारसंघाचे जे 3 वाठाराचे जे देव आसात संगमेश्वर पायक देव धानुगाडी पुरुष मारू बेताळ सगळे जे कितले त्या 3 वाठाराचे जे देव आसात सिद्धाक वागऱ्याक सगळ्या उलो मारता आज जो ह्या सरकारान हांगा जो लोकां हिता विरोधाक लोकांची भाडे आसा लोकांची देवस्थानां घराणी लोकांची घरदारां बुडोवपाचो जो प्रकल्प हाडपाक हांगसर लोकांच्या माथ्यार लादपाचो जो प्रयत्न केले कडेन आसा त्या प्रकल्पाक हांगसर जावपाक तांकां यश दिवची न्हू आनी आमकां ताकद दिवची हे बंदराक विरोध करून ताका कायम स्वरुपी ताका बंद जावपाचो तो खंयच्याच वाठार खंयच नाका गोंयाक तो खंयच जावचो न्हू हो लोक हिताचो बंदारो तेन्ना आयच्यान तुजी स्थळाक तुजी आशिर्वाद जितले देवाक हांवें आतां उलो मारले कडेन आसा तितल्या देवाच्या आशिर्वादान हे सगळे जमलेले लोक आसा ते आयच्यान धरणी आंदोलनाक बसपाचे आसा जो पर्यंत हो प्रकल्प जो बंदार जावन आसा तो कायम स्वरुपी बंद जायना तो पर्यंत आमी हांगा धरणी आंदोलनाक बसतले तेन्ना जितले लोक हांगसर बसतले तितल्या खंयच्याच लोकांक कोणाकच कसलीच बाधा वायट कितें जे आसा राजकीय हेतून कोणी जर आमचे कितें परिणाम करपाक सोदता ताचो कसलोच परिणाम जायनासतना तांचे आरोग्य तांकां सगळें बरें दिवचें सगळें आमकां तुजो आशिर्वाद आसचो आमकां ताकद दिवचें बळ दिवचें आनी हें जे आमचे मागणे तुमचे कडेन मागले कडेन आसा ताका यश दिवचें आनी कितें सांगपाचें आमकां नाका बंदारो आमकां नाका आमकां नाका बंदारो आमकां जाय आमचे गांव आमकां जाय आमचे गांव आमकां जाय आमचे गांव आमकां नाका आमकां नाका बंदारो आमकां नाका आमकां नाका बंदारो आमकां नाका आमकां नाका बंदारो आमकां जाय आमचे गांव आमकां जाय आमचे गांव आमकां जाय आमचे गांव आयज आमी सावड्डे कुडचडे तशेंच सांगे मतदारसंघाचे सगळे वाठाराचे जे लोक इफेक्टिव्ह हे जे बंदाऱ्याक लागून जांकां इफेक्ट जाता हे सगळे लोक आनी जे लोकांक जायना तेही लोक आमच्या समर्थनान आयज आमी आमचे हे धरणे आंदोलन जे सुरवात केल्या तेका आमकां प्रतिसाद मेळ्ळो आसा आनी हे आंदोलन जो पर्यंत आमकां सरकारा कडल्यान लेखी आश्वासन तोंडी न्हू लेखी जेन्ना आमकां आश्वासन मेळटलें बाबा हो हांगसरलो बंदारो हो आमी स्क्रॅप करतात म्हणून तेन्नाच हे आमचें आंदोलन बंद जातलें आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार हांव सगळ्या समेस्त गोंयकारांक एक रिक्वेस्ट करता जे आमचे एक्टिविस्ट आसात जे गोंय वाचोवपा खातीर जे लोक मुखार सरोन सरकारा आड आवाज करतात त्या सगळ्या लोकां कडेन हांव विनंती करता की तुमी बीन आमकां ह्या आमच्या लढ्या जो लढो आमी चालू केला तेका सहकार्य करचें आमकां सपोर्ट करपाक तुमी येवचे तुमचो तेको आमकां दिवचो जेणे करून आमची जी शक्ती जी आसा ती आनीकय डबल जातली आनी आमी हो जो लढो आसा तो बरो स्ट्रॉंगली आमी सरकारा मुखार मांडपाक शकतले हो जो बंदारो जो प्रोजेक्ट जो लोकहिताचो जो म्हणून लोकांक मिसगायड करतात आनी जो एक्चुअली लोकहिता विरोधान आसा तेज्या अगेन्स्ट आमी ठाम आसात आयज खुबशे आमी गजाल्यो पळयतात हे जे लोक आसात हे लोकांक आयज मिसगायड करतात कोणाक सांगता तुमकां ही जी पायपलायन वयतली तितूंतल्यान तुमकां उदक मेळटलें कोणाक भाटांक उदक मेळटलें कोणाक घरांक उदक दितले अशें म्हणून हे लोकांक मिसगायड करतात त्या लोकांक हांव एकूच क्लियरली सांगपाक सोदतां
हो जो प्रोजेक्ट आसा तो रॉ वॉटर पंपिंग स्टेशन, रॉ वॉटर म्हणल्यार हे न्हंयचे रॉ वॉटर जे आसा ते डायरेक्ट पंप करून हे डायरेक्ट उदक म्हैसाळ डॅमार वयतले. हेका मदीं खंयच कांयच वाल वाचपाना ना, मदीं कोणाकच हे उदक घेवपाक मेळपाना. सो तुमी मिसगायड जावची न्हू. जेन्ना हे म्हैसाळ पावन जेन्ना तेजो ट्रिटमेंट जातलो, ते पिवपा लायकी जातलो, तेन्नाच खंय तरी हेजो सप्लाय जावपाची हे प्रोसेस. सो तुमकां हे जे कोण मिसगायड करतात, जेंका सांगतात तुमकां उदक मेळटलें आनी कितें मेळटलें, तुमी मिसगायड जायनाकात. हो जो बंधारा आसा हो आमच्या लोकहिता विरोधान आसा. आमचो सैम नश्ट करपाचेर येयल्लो आसा. आमची देवळां, आमचे गांव, आमची घरां, आमची भाटां हे सगळी नाशाडी करून आनी आमची मेन म्हणल्यार आमची जुवारी न्हंय ही जे वाट लावन जो हे सरकार स्वताची पोटां भरपाक जो हो बंधारा हाडला, तेजे विरोधान हे सगळे लोक आयच्यान आमी जो पर्यंत आमच्यो मागण्यो मान्य जायना तो पर्यंत आमी हांगा आमी धरणे आंदोलनान बसतले. आमकां नाका, आमकां नाका, बंधारो आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, बंधारो आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, बंधारो आमकां नाका, आमचो गांव, आमकां जाय, आमचो गांव, आमकां जाय, आमचो गांव, आमकां जाय. हो तिनूय मतदारसंघाच्या संबंधीत म्हटलं तांकां लागणारो हो बंधाऱ्याचो फटको म्हणात किंवा त्याचो परिणाम जो भोगूंक पडटलो, तर तिनूय मतदारसंघाचे हे बंधाऱ्या विशीं तांकां सगळी जाणीव जाल्ले कडेन आसा. हो कितलो घातक, कितलो मारक आनी कितलो विनाशकारक आसा हेजी कल्पना सगळ्या तिनूय मतदारसंघा लोकां पर्यंत पावले कडेन आसा. लोक जागृत जाले कडेन सांगे वाठार धरून तो सावर्डे शिरोडे पर्यंत म्हाका दिसता सबंद जे जुवारी नदी किनारपट्टी लागणारे लोक जे आसा सगळ्या लोकांक तेजी जाणीव जाले कडेन आसा आनी लोक तीव्र विरोध करून तेजेर सामके पोटतिडकीन उठले कडेन आसा. तेन्ना हांव म्हाजी एक नम्रायेची आनी कळकळीची विनंती आसा, जे तिनूय मतदारसंघाचे जे आमदार किंवा मिनिस्टर आसा तांकां आनी जी म्युनिसिपालिटीचे जे नगरसेवक चेअरपर्सन तशेंच पंचायतीचे सरपंच पंच आनी जेडपीचे मेंबर हांकां सगळ्यांक हांव एक कळकळीची नम्राची विनंती करता. कित्याक आज सगळे लोक जागे जाल्ले आसा, पोटतिडकीन उठलेले कडेन आसा, तेन्ना तुमचे कर्तव्य जे लोकांनी आज तुमकां हे निवडून हाडून आज एक सत्तेर बसयले कडेन आसा, ते लोकांचो विशय घेवन तुमी आज लोकांच्या फाटी रावन तांकां सहकार करपाची, त्यांची ताकद वाडोवपाची तुमची आतां वेळ येयले कडेन आसा. तें तुमी कर्तव्य तुमचें बजावपाक जाय. आनी दुसरें एक सांगूंक सोदता, आज काही कितें तुमी आज कितें तर आमचे विशय सांगूंक सोदतात, जर आज तुमी हांगा पावनात, जर मिडिया मार्फत तुमी कितें तरी आपलो स्टेटमेंट दिवपाक शकता किंवा सोदता तुमी किंवा केले आसत, जाल्यार तो एक बंधाऱ्याचो विशयाचेरच आसचो. राजकीय हेतून तळ्या मळ्याक असली भाशा वापरून तुमी त्याचो कसलोच हेजो राजकीय उल्लेख न करता पूर्ण लोकहिताचो, लोकांक जाय तशे शब्द वापरून लोकांच्या हिताचो विचार करूनच तुमी तेजेर स्टेटमेंट दिवचो. जर आमकां दिसलें की जे कोणी राजकीय पंच म्हणत, सरपंच कोणी जे राजकीय जे हेजे सभासद आसा, प्रतिनिधी आसात, तेणी जर आमचे विरुद्ध आमकां हानिकारक आनी लोकांक दिशाभूल करपा सारको जर तुमी तर कितें तर तुमची तर विचार मांडल्यार लोकांक तर प्रयत्न केलो जायत, जाल्यार तुमच्या दाराक आमी येवन धरणी घेवन बसतले. आमकां कायदो आनी जे कितें हे आसा कायद्याची प्रतिक्रिया आसा ती आमी हाती घेवपाची आमची इच्छा ना आनी आमी घेवची ना. आमी शांत थंडपणान हो आमचो आंदोलन आमी हे मुखार व्हरपाक सोदतात. त्या तुमकां रिक्वेस्ट आसा, तुमी कोणेच असो स्टेटमेंट दिवचो न्हू. आनी जर तुमी दिले जायत जाल्यार आज जे लोक आज हांगा धरणे आंदोलनाक बसले कडेन आसात ते तुका जबाब दिवपाक शकतात आनी तुमच्या हर एक प्रश्नाची उतरां आमचे कडेन आसात. तुमी म्हणटले तुमी राजकीय हेतून तळ्यामळाक शब्द वापरून तुमी तुमचे स्टेटमेंट काडटले जायत, त्याची योग्य ते उत्तर आमी दिवंक शकता आनी आमचे कडेन तें उत्तर आसा. पूण ती परिस्थिती आमचेर हाडची न्हू आनी हाडूंक आमकां ते वेळ दिवचो न्हू. कित्याक आमकां सगळ्यांचें सहकार्य आसा, जावं आमदार म्हणा, मिनिस्टर म्हणा, जेडपी म्हणा, पंचायत म्हणा, कावन्सिलर म्हणा, सगळ्यांक.
आणि दुसरें सांगूंक सोदता हे तीन मतदारसंघाचे न्हंयचे वाठारांनी जे गांव आहात आणि ते जे पंचायत मेंबर प्रतिनिधीत्व आसा जाल्यार कावन्सिलर कोण जे आसा झेडपी आसा तेणी आतां जागी जावपाचें आसा कित्याक आज ते गांव जर पळयले जायत फाल्यां लोक तुमकां वगीर रावपाना तुमकां माफ करपाना तेन्ना अजूनय वेळ गेले कडेन ना तुमी जागी जायात लोकां फाटल्यान रावात इतलेंच तुमकां हांव सांगूंक सोदतां आयज आमी मिराबागां गेल्ली आसा आनी हे लोक जे आसा आयज ती प्रोटेस्टाक बसलेले आसा आनी हेतून भितर पळयता आसतना जाणटे बाबडे जाणटेल्यो बायलो हे वताक कडकडीक वताक आयज ते प्रोटेस्टाक बसल्या कित्याक लागून की आपलो गांव वाचोवपाक गांव म्हणजे आपले उदक आपल्या भाटांचे उदक जे आसा देवाक वाचोवपाक लागून आयज हे गोंयकाराचेर इतली सामकी पाड परिस्थिती ह्या सरकारान हाडून सोडलेली आसा आयज हेंच्यांनी जाणटेपणाक खरें म्हळ्यार घरार बसून जेवपाचें आसता हे वताक वत घेवपाक न्हू आयज चिंबलकारांचे फाटल्यान आयज मिराबागकार हे सफर जाता कितें उरला हांव विचारता सरकार तूं कितें करपाक सोदता अशेंच ह्या गोंयचे जनतेक तूं भायर हाडटलो रस्त्यार हाडटलो आनी ह्या जनतेनी प्रोटेस्ट करप आनी बोब मारप रस्त्यार बसून अरे मेलो दुर्दैव तुमचें हे काबार तुम्ही या लोकांचे हाय लागतली तुमकां या देवाचे हाय लागतली तुमकां आनी एकूच सांगता ह्या गांवान हे काबार करपाक जे उठलेले आसा पळय हेंचे सत्यानाश करतलो हो देव आयज प्रत्यक्षान पळयत जाल्यार खरें म्हळ्यार हाल हेंचे प्रत्येक वर्स आमची म्हादई विकली सगळे विकली तुम्ही जॉब विकली सगळे स्कॅम केली एक एक हाडून या मनशांच्या माथ्यार कित्याक थाकतात तुम्ही प्रत्येक मनीस आयज आपल्याक जाय न्हंयक लागून झगडटलो भाता शेताक लागून झगडटलो हा कितें चलयला ह्या सरकारान आनी वयल्यान तुमी कोण ना म्हणून सांगता खंयच्या लोकांक जर नाका जाल्यार तुमी रेडी जाता त्यांच्या माथ्यार थापपाक हांव सरकारा कडेन इतलेच मागणी करता की तुमी हे चलयला ते बंद करात लोकांक जगपाक दियात सुसेगाद जनतेक या जगपाक दियात त्यांचे उदक त्यांचे गांव तांकां राखुनी त्यांचो देव तांकां दियात इतलीच माझी कळकळीची विनंती आसा सरकारा कडेन आनी आमी सगळी जनता या मिराबागकारा फाटल्यान आसतली आनी सदांच रावतली मरपाक म्हणल्यार कोता येता पूण आमी हांगा बसून रावतली पूण ना त्यांचो प्रयत्न आमी सक्सेस करपाक दिवचे ना आमकां नाका बंजारा, आमकां नाका. आमकां